तर नाही एकदा अशें आसता न्हू, की एकेकदा दिसता की बाबा आपूण खंयचेंय काम स्टार्ट करूं, खंयच्या नाटकान वचूं, आपल्याक एक 6 म्हयन्या भितर, 3 म्हयन्या भितर रिझल्ट जाय. पण थोड्या वेळार 50 नाटकां करतकच 200 नाटकां करतकच एकेकदा रिझल्ट येयना. तर एक पेशन्स हो खूब इम्पोर्टंट आसता. खूप गरज तर तुमी असता. तो पेशन्स कसो वाडयला किंवा तो कित्याक वाडोवपाक जाय प्रत्येक फिल्डांनी? पेशंट म्हणल्यार तुका लक्ष दवरपाक जाय तुजो गोल कितें. हं. तूं डिस्टर्ब जावंक शकता. आतां हांवें कमीत कमी 40 एक नाटकां डिरेक्ट केल्या. हं. आतां परतून एक फ्लॅश पळयत जाल्यार म्हाका दिसतालें त्या नाटकाक म्हाका खूब स्कोप मेळपाक जाय पूण तो मेळ्ळो ना. हं. म्हणून हांवें फाटीं सरप ना. कित्याक हं. तुजी ती जर्नी तुवें इतली ट्रॅव्हल केल्ली आसता, इतले हं. त्रास काडलेले आसता. एक तर तूं कामाचे हं. कारणान आसा तूं कामाचो थंयसून येवन तुवें ऑफ करून हांगा ऑन केलो आसता. परतून तुजे घरची हं. बारीक बारीक गजाली आसता. थंयसून तांकां टॅकल करून तूं परतून रिहर्सलीक वयता. आनी ह्यो सगळ्यो तुवें ट्रॅव्हल केलो आसा, हो त्रास काडलो आसा आनी तूं खंयच्या कारणान अरे हांगा म्हाका सक्सेस मेळोकूच ना मरे, हं. ह्या नाटकान म्हाजें 100% जालें. कॉम्पिटिशनाक आमी दिता हें नाटक म्हाजें फर्स्ट दिवपाचें, म्हाका 4थ प्लेस मेळ्ळो, 5थ हं. प्लेस मेळ्ळो. मोरल डावन करून गरज हं. ना. म्हाका खबर आहा, आयज हांवें हें काम केलां, म्हाजे हं. आनीक 2 वर्सां वयतलीं मे बी म्हाका थंय हं. पावपाक आनी 10 वर्सां वचना थंय. हं. फर्स्ट एटेम्पाक फर्स्ट एक्टिंग केलें हं. हांवें स्कुलान आसतना म्हाका बेस्ट एक्टर प्रायज मेळ्ळो. हं. हेजें हं. कारण कितें हांवें खंय तरी बरें दिल्लें, हां. आजुनूय बरें दिताच. तें आयज नाल्यार फाल्यां खंय तरी हं. मेळटलें 100%. एक वेळ ना मेळत, पूण हं. तुजो ट्रॅव्हल तुजो चलप चालूच दवरपाक जाय. मोरल डावन करून कांय फायदो ना. कित्याक तुजें पॅशन आसता की नाटक, हं. म्हाका नाटक करपाक जाय. म्हाका वेरियस फिल्डान म्हणजे हं. वेरियस जाग्यार पावपाक जाय. आनी तें करत रावप.